ही अशी ट्रॅफिक जाम जावन हे सगळे अशे कितें प्लेट जर ती घातल्या ती व्यवस्थित घालपाक जाय न्हू, ताका कितें तरी बंदोबस्त करपाक जाय। ती बेश्टी हाडली प्लेट उडयल्या, व्हडली घातल्या प्लेटांनी, प्लेट बारीक ना ती व्हडली घातल्या, पण ती हाडून बेश्टी उडयल्या जाल्यार कशें जाता? गाडयेचें वजन ताका कितलें आसता, प्रत्येक गाडयेच्या हितून आपटून ते सरकता। आमकां कशें गर्देर आमकां धुकलून वयतकूच आमी फुडें वयता, तशी तेजी परिस्थिती जाला। सबंद दिसाक लाखांनी करोडांनी गाडयो तेजेर वचून वयता, मागीर तो एका जाग्यार कसो रावतलो? एका जाग्यार रावतलो कसो? हे पळय अशें। आतां तो ट्रॅफिक मॅन ट्रॅफिक कित्याक जाम जाला म्हणून तो येयला म्हणून बरो आसा, नाजाल्यार पण तरी सुद्दां कितेंय जावंक जाता। लोकांक अचानक हांगासर पणजे येवच्या वेळार अचानक हे हांगासर कितें चल्लां म्हणून सडनली फास्ट एकाक येता, जाल्यार ओवर हे जावन जर प्लेट ती उसळ्ळी आनी फाटल्या गाडयेर पडली ताका जबाबदार कोण? प्लेट उसळोन दुसऱ्याचेर पडोंक शकता, ताका जबाबदार कोण? आमचें हें मागणें आसा, जाता इतले बेगीन हे बेश्टी वयल्यावर करनाका, कितें तरी बरें करा जेणे करून लोक हानी जावपा ना। 25 चालू जाता तें आसा, 25 चालू जाता तें आसा, तुमी आनी एक्स्ट्रा कितें तरी जिवाची हानी करूं नाका बस। मॅडम हो पार्ट ऑफ ब्रिज आहा न्हू, पेंजीम सिटीन एंटर जातलो, पार्ट ऑफ ब्रिज मेन पेंजीम सिटीन एंटर जावपाक आनी हांगा हेवी ट्रॅफिक दिसता। पळय कितें आसा, मेन आसा थंयच जर हे असो दाग पडटा, मेन आहा थंयच जर हे काम व्यवस्थित आनी खंयसून वचपाचें, तशें कालापुरासून येवचें पडलें, आतां म्हापशासून जो कोण येता तेंच्यांनी ह्याच रोडान येवचें पडटा। तुमी पळयलें आतां आमी हांगासर एक 10 मिनटां सुद्दां जावना, पण कितल्यो गाडयो गेल्यो, हजारांनी गाडयो गेल्यो, जो हो रोड इंटर जावपाक पणजे सिटीन वचपाक हेचीच गरज आसा ह्या रोड, आनी हेजेंच काम हांगासर सारकें जावना। पळया तुमी सायडीक चल्ला आनी हांगा ट्रॅफिक केन्ना जातलें? पण कितें आतां कितें सांग खबर आहा, रिपेर केन्ना जातलें म्हटल्यार तो एक तुका आमदार सांगूंक शकता, नाल्यार PWDचे इंजिनियर सांगूंक शकता, कित्याक तेंची असली हलगर्जीपणा, ते लोकांक कितली हानी आसा तांकां कांय पडोंक वचना, तांकां AC रुमान थंय बसूंक मेळटा न्ही, आजयेचो फोटो तांकां ताका टायम टू टायम पावता, मागीर त्या कॉन्ट्रॅक्टराक कोण विचारतलो? कोणी विचारपाचें? पब्लिकान विचारपाचें। आनी आमचो चीफ मिनिस्टर सांगता की इतल्या करोडांचो 1,0200 कितले तरी हेचो कामूच जावंक ना म्हणून। काम जावंक ना म्हणजे फायली अर्द्यो कटी दवरल्या, तेजे पेपर सारके व्यवस्थित ना, हेच ते काम अर्दे कडेन करता, आनी मागीर कशें आसतलें तें सगळें बरें हे असलें करता। कितें आसा न्ही, खंयच्या जाग्यार कसल्याय हितून कितें काम करता ताका पेपर सगळे व्यवस्थित जाय आसता, मटेरियल सगळें व्यवस्थित जाय आसता, इंजिनियर व्यवस्थित जाय आसता, जावं कन्सल्टंट आसा तो व्यवस्थित आसता, हेचे मार्गदर्शन करपाचो कन्सल्टंटूच जर बेपत्ता दिश्टी पडटा केन्ना तो दिसना, कोणूच तांकां बरेंच कांयच सांगितना, हें अशें जावचें ना आनी तशें जावचें ना म्हणून उलटे पलटे कामां चल्ले हांगासर, जो तो हेज्या फाटल्यान बटव्याच्या फाटल्यान आनी कांय ना।